हॅलो फ्रेंड, शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर आतां ह्या एक कुत्रिणीचे पेटे 9 पेटे आसात. हे पळोवपाक शकता तुमी. हांव हेडलायन सडा मुर्मुगांवान आसा आनी अशें जर सपोज कुत्रिणी पेटे काडपाक लागले जाल्यार तेंचें पॉप्युलेशन कित्याक वाडचें ना आनी कित्याक डॉग बायट्स बीन जे केसीस आहा ते वाडचे ना. आयज एक्चुअली सरकारान जे मिनिस्टर्स बसले आनी ती कन्सर्न डिपार्टमेंट आहा एनिमल हजबंड्री बीन तेंच्यांनी हेची रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय. स्टेरिलायझेशन प्रोसेस तुमी कित्याक करपाक सोदिना तें कांय कळना. ते स्टेरिलायझेशन करा मरे तेंचे. तुमी जर सपोज हो इनिशिएटीव घेतलो न्हू जाल्यारूच तेंचे पॉप्युलेशन कमी जातलें न्हू. तांकां म्हणटू बाबड्यान कळना रे, तुमकांय अक्कल ना. आतां बजेट आसता मरे सरकाराचो बजेट आसता. कितें रे ते बजेट ते पयशे कितें करतात तुमी खातात ते पयशे. आयज म्हाज्या हिसपान जाल्यार गोंयच्या सीएमान सुद्दां ह्या व्हिडिओचेर दखल दिवपाची गरज आसा. कित्याक आयज जे केसीस आमी कुत्र्यांचे वाडले म्हणटा कितें ते कोणाच्या हलगर्जीपणा खातीर, सरकाराच्या हलगर्जीपणा खातीर. तुमी जर स्टेरिलायझेशन केल्लें न्हू ते कॉन्स्टिट्युएन्सीन जशें तांकां रेबीज इंजेक्शनां मारपाक धाडटात न्हू तुमी, तशें ते कॉन्स्टिट्युएन्सीन ज्या जाग्यार कुत्रिणी आहात न्हू ते आयडेंटिफाय करा आनी तेंचे तांकां स्टेरिलायज करा मरे. स्टेरिलायज जर करशात न्हू तांकां जाल्यार हे अशें तेंचें पॉप्युलेशन वाडचें ना आनी तांकांय त्रास ना आनी आमकां लोकांकूय त्रास ना. आयज सरकाराच्या मिस्टेकी खातीर आयज लोक भोगतात आसता. कितें तेंची मिस्टेक ना, कुत्र्यांची कशी मिस्टेक म्हणटलो तांकां म्हणटो आपणाक कळना. कितें पूण तेंच्या खातीर एक डिपार्टमेंट आहा न्हू. ते डिपार्टमेंट कितें करता, झग मारता, ऑफिसर खुर्चे गरम करता, डेटा आहा तुमचे कडेन खंयच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन कितले कुत्रे आसात ते. कितें आतां पळय हे आतां एक कुत्रीन जर 9 पेटे काडपाक लागले न्हू जाल्यार म्हाका सांग सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सीन जर अशें जालें कितले तेंचें पॉप्युलेशन वाडटलें तें. मेन म्हटल्यार पयलीं तांकां जेवणा खाणाचे प्रॉब्लम आसा. प्लास्टीक खावन दीस काडटात ते, तांकां जेवण मेळना. कितें सो आयज तेंचें पॉप्युलेशन जर कंट्रोल करतलो न्हू जाल्यार म्हाज्या हिसपान जाल्यार सरकारान दखल घेवपाची गरज आसा. आयज तुमी आमकां ब्रह्मज्ञानां दिता, भाशणां दिता, त्या भाशणान लोकांचें पोट भरचें ना. तुमी जो मेरेन इनिशिएटीव घेयना न्हू, अरे तुमकां निवडून हाडल्यात कित्याक तुमची कामां करपाक न्हू. आतां निळकंठ हळर्णकर बाब हे डिपार्टमेंट तुजे कडेन आसा, चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा. तूं आतां आमकां सगळ्यांक सांगता की आपूण हे कंट्रोल करतलो, अशें करतलो, तशें करतलो. आयज PFA सुद्दां जी आहा न्हू ते सारकें काम करिना. कुत्रे जर तेंचे कडेन दिले न्हू जाल्यार ते कुत्रे रिटर्न आनी घरा पावना. कितें म्हाका दिसता ते ब्रिडांच्या कुत्र्या खातीरूच PFA आसा. अशे बाबडे भटके कुत्रे आहा न्हू तांकां जर कितें जालें आनी खंयच्या NGO एक्टिविस्टान कुत्रे व्हरोन दिले न्हू जाल्यार ते दखल दिना तेंचेर. PFAचेर ऑलरेडी कितलेशे कंप्लेनी जाल्लेले आसा. आयज जर फोन मारलो जाल्यार डॉक्टर ना म्हणटा. मागीर अरे म्हाका एक सांग, तुमचे कडेन जर डॉक्टर ना, कितें बाकीचे तुमचे स्टाफ ना जाल्यार ती PFA बंद करा न्हू. ती PFA आनी चालू कित्याक ठेयल्या. ती PFA एक्चुअली 24 आवर चालू उरपाक जाय. कित्याक रस्त्याचेर कुत्र्यांक एक्सिडंट जाता, कितें इश्यूज जाता त्या टायमाचेर ते तांकां पळोवपाक मेळोंक जाय न्हू. जर तुमचे कडेन हे जे संस्था आहात न्हू हे जर तुमी चलोवंक शकना न्हू, कितें चलोवंक शकना जाल्यार तुमी थंयसरले सायडीक सरा, बंद करा ते. नाल्यार खंयच्या प्रायवेट NGOक दिया ते. प्रायवेट NGOक सुद्दां दी जाल्यार बरे भशेन चलतलें. सो आयज म्हाज्या हिसपान जाल्यार हे भटक्या कुत्र्यांचें जे पॉप्युलेशन वाडटा तेचेर आयज सरकारान दखल दिवपाची गरज आसा आनी एनिमल हजबंड्री जो मिनिस्टर आसा तेणीय दखल दिवपाची गरज आसा. बेश्टे खुर्चे गरम करून लोकांक तत्वज्ञानां दिवं नाका. तुमची कामां बरे भशेन करा. तुमी जर प्रामाणीकपणान तुमची कामां जर करशात न्हू, कितें ह्या कुत्र्यांक त्रास जावचो ना. हे पळय ते कुत्रे आतां डॉग बायट्स बीन जे वाडल्यात न्हू ते कंट्रोल करपाचें आमचें काम, सरकारी जी डिपार्टमेंट आहा तेंचें काम. सो तुमचें काम वेवस्थीत करा आनी तांकां जीवदान दिया. ते स्टेरिलायझेशन करा तेंचें. कित्याक हे आतां 9 कुत्रे आहात न्हू, हे 9 कुत्रे 9चे 9 वाचतले म्हणून गॅरंटी ना. कित्याक सांग तांकां पयलीं जेवण खाण सारकें मेळना. दुसरें म्हटल्यार तांकां पारो वायरस बिरस जालो काय ते मागीर मरता. हे 9तले 2 नाल्यार 3 उरतले पेटे, जिते उरतले. कितें सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार आयज जे कन्सर्न डिपार्टमेंट आहा न्हू एनिमल हजबंड्री हेणी हेचेर लक्ष घालून आयज ते पेट्यांक तेंच्यांनी सुरक्षिता दिवपाची गरज आसा. आनी आयज स्टेरिलायझेशन करून आख्ख्या गोंयभर कळ्ळें तुका तेंचो वध जो आहा तो कंट्रोल करपाची गरज आसा. ही मॅसेज म्हाजी गोंयच्या चीफ मिनिस्टराक आनी एनिमल हजबंड्री मिनिस्टर बाब निळकंठ हळर्णकर जो आसा ताका हांव दिवपाक सोदतां आनी PFAक रिक्वेस्ट करतां, बाबा रे काम मातशें वेवस्थीत करा. तुमचेर लक्ष आहा आमचो, कळ्ळें तुका, फकाणां करूं नाका. आनी DSPCA सुद्दां जे आहात तेचे जे कार्यकर्ते आहात ते कामां बरीं करता, पूण थोडे जे ऑफिसर्स आहा तेंच्याय कंप्लेनी येयल्लेले आसा. सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार तुमी लक्ष दिवन काम करपाची गरज आसा. फाल्यां सकाळीं मागीर आमी तुमचेर कंप्लेनी केले जाल्यार मागीर वायट धरूं नाका. कळ्ळें तुका. देव बरें करूं.